विकास भाई आयच्यान तुम्ही सुकूर हांगासर पर्वरी जनसंपर्क यात्रा सुरू केल्ली आसा. सो लोकांचो तुमकां रिस्पॉन्स कसो आसा ते आमकां सांगा. हय, आयज सकाळच्यान आमी वाडे ह्या वॉर्डान आसा, वॉर्ड नंबर 1 ऑफ सुकूर पंचायत, आनी सकाळच्यान आमी 60 घरां आज कवर केल्या. आमचो आज पयलो दीस आनी आमकां इतलो बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा की लोकांनी बऱ्या भाशेन वेलकम केलें आमकां. आनी ही यात्रा आयच्यान सुरू जाली, तेचो रिस्पॉन्सूय बरो मेळ्ळो. आनी म्हज्या हिशोबान 2 ते 2.5 म्हयन्या भितर आमी सुकूर आनी सादोर जमून दोनूय पंचायतीन आमचो रावंड जातलो अशी आमकां अपेक्षा आसा. आज तुमी जेन्ना घराघरांनी वता तेन्ना लोक तुमकां कितें म्हणून सांगता, तांचे प्रामुख्यान ग्रिवेन्सीस कितें आसता? ग्रिवेन्सीस तांकां उदकाचो प्रॉब्लेम आसा, गार्बेज प्रॉब्लेम आसा, अशे विविध प्रॉब्लेम्स आसा. तांचे आमी तांकां आमचो WhatsApp नंबर दिला, तांचेर तांचे ग्रिवेन्सीस कितें आसा जाल्यार आमकां धाडावन सांगला. वी वील गव्हर्मेंटाच्या लेवलाचेर किंवा आमच्या लेवलाचेर वी वील ट्राय टू सॉल्व दीस इश्यूज. काल एक BJPन पर्वरी मंदरान एक महिला मेळावो ऑर्गनायज केल्लो आनी आमी पळयले खुबशे महिला हांगा आयिल्ले. तुमचें कितें म्हणणें आसा? म्हाका दिसना BJPन तो ऑर्गनायज केल्लो म्हणून. प्रोग्राम जाल्लो खरो, बट BJP पर्वरी मंडळान तो करूंक ना. म्हाज्या हिशोबान तो प्रायवेट प्रोग्राम आनी तातूंत अध्यक्ष आशिल्लो BJPचो अध्यक्ष आशिल्लो, बट आय डोंट थिंक इट इज पर्वरी मंडळ प्रोग्राम.